जय आदिवासी, जय आदिवासी, जय आदिवासी, जय आदिवासी, जय आदिवासी, जय आदिवासी. सोडचना रे सोडचना, जिंकले बघा सोडचना, सोडचना रे सोडचना, जिंकले बघा सोडचना, सोडचना रे सोडचना, जिंकले बघा सोडचना. आज आम्ही काजूगोटो या गांवा आसा आणि हो काजूगोटो गांव सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. ज्या भशेन आम्ही सांगलेले 10 मार्चाक जेन्ना आमची आझाद मैदानाची मिटींग जाली आणि आम्ही तेन्ना 1000 लोकांक घेवन रेझोल्युशन घेतले आणि तेन्ना आम्ही म्हटलेले की जेन्ना आमकां सरकारान आतां फटयल्लो आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिता म्हणून सांगले आणि त्यांनी डिलिमिटेशन कमिशन बसयत म्हणून होम मिनिस्टरान आश्वासन दिलें पूण शेवटी त्यांनी रिएडजस्टमेंट हो प्रकार हाडलो आणि आमकां 10 स्टेप फाटी वयलो. तेन्ना आमी रिजोल्युशन घेतलें की सरकारान आमकां फटयल्लो आसा आणि आमी ह्या सरकाराक बुद्ध शिकयतले म्हणून आणि प्रत्येक गांवांनी आमचे जे मांड आसा मांडार वचून आमी मिटींग घेतले आणि अवेरनेस चालू करतले. आणि आयज ह्या अवेरनेसाची किक ऑफ जाल्ली आसा आणि ह्या सांगे गांवाच्यान सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान ह्या अवेरनेसाची आमी स्टार्ट केल्ली आसा आणि ह्यो अश्यो मिटींग आमच्यो आतां चालू जातल्यो. आमी म्हटलेले आसा आमी ज्या ज्या वाड्यांनी ज्या ज्या गांवांनी आमचे एसटी बांधव आसा त्या गांवांनी वचून मांडार आमी मिटींग घेतले म्हणून आणि हे मिटींग आमी चालू करतले आणि ह्या सरकाराक ज्या भशेन आमकां तेणी फटयला ताका आमी बुद्ध शिकयतले.